तेव्हा माझ्या बायंगीण करा आज तुझी लेकरां चिंबलची खूप संकटान सापडलेली आसा। तुझो महिमा इतको आसा हांगासर की जो कोण शेणलेलो आसा कोण दुःखी आसा त्या सगळ्यांक तू आमचा वाटारो आसा। वाट चुकलेल्याक तू घरा व्हरून पावयता आणि आयज आमच्या चिमलकारांचेर येदे व्हडलें संकट ह्या सरकारान हाडलेलें आसा तेचें तुवें निवारण करचें आणि आमच्या त्या चिमलच्या लेकरांक तुवें न्याय दिवचो। तुमकां याद जातली की 1918 2018 हांगासर सरकारान IT पार्क हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आणि अशेंच आज जशें आमचेर संकट येयला त्या वेळारूय आमगेर तशेंच संकट येयल्लें। तुजे कडेन आमी हांगासर मागणें घातलें घराणें घातलें की देवा आमचे चिमलकाराचें रक्षण कर आणि त्या बरोबर जालें अशें की हो IT पार्क जो आसा तुवें ह्या तुज्या हद्दीच्या तुवें हांगासरसून धांवडोन घातलो आणि आमच्या चिमलकारांक न्याय दिलो। पण आज जवळजवळ 10 वर्सांनी परतून हो रोहन खंवटो नावाचो एक शैतान कसो आसा जो आमच्या चिमलकाराच्या जीवाचेर उठला आमचे संसार उद्ध्वस्त करपाक आपल्या स्वतःच्या स्वार्थासाठी परतून फुडें सरलेला आसा। तेन्ना ह्या सैतानाचो नायनाट करपा खातीर आमी तुजे कडेन हांगासर घराणें घालता। देवा हांगासर तुज्याच हद्दीन जे एक ताळें आसा चिमलचें प्रसिद्ध अशें हे ताळें आमची चिमलकाराची न्ही तर आजूबाजूच्या पणजे म्हण रायबंदर म्हण
फोंडवे म्हण जेन्ना हांगासर 1908 पणजे दुष्काळ पडलो उदकाचो त्या वेळार तुवें हे सगळ्या पणजेकारांक रायबंदकारांक फोंडवेकारांक ना तुम्ही भिवू नाका माझे तळें हें आसा हांगासर तुमची ताण आसा ते आपूण भागयतलो म्हणून तुवें आमच्यो सगळ्यो इच्छा आसा त्यो त्या वेळार पूर्ण केल्यो आणि आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत सारको आमचो सीएम हो आयज या आमचो जो हे आसा टुरिझम मिनिस्टर जो आसा रोहन खंवट्याक त्याची सगळी कर्मां हांवें तेज्या कानार घालून सुद्दां तो ताका साथ दिता त्याच बरोबर हो रुडॉल्फ फर्नांडीस आमचो एमएलए हे तिगूय मेळून हांगासर तुज्या तळ्याचेर युनिटी मॉल हाडपाक करता त्याच बरोबर जे बीजेपीचे ऑफिस आसा त्याच्या समोर आपलो ताज महाल कसो हे प्रशासन स्तंभ हाडपाक करता की जेका लागून आमचो संपूर्ण गांव जो आसा आमचे उदकाचो जो एक स्रोत जो आसा तळ्याचो ते नश्ट करतले आणि फुडें आमचेर खूप खूप संकट येतले आज तुम्ही जाणा त्या मामीन आणि रुडॉल्फान यांच्यानी आमचो आपल्या फक्त वोट बँकेक लागून आमचो सगळो गांव जो आसा आमची जी शेती आसली तळी आसली ही सगळी नासाडी केली आणि आयज जर तर वो युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ जी 17 मजली बिल्डिंग जी गोंयान खंयच ना ती जर आज चिंतला ह्या तळ्याचेर जर हाडली जर जायत जाल्यार फुडें जे हे आसा हांगासर जे झरे आसा हे आसा सगळे ही जी मूत घाण सगळी जी आसा या जंतूच्या रूपान आमच्या बायांनी वयतली आमच्या उदकान वयतली अशे तरेन आमची सगळी कुंचपणां जाल्ली आसा आमच्या सामके म्हणजे आमी आदिवासी लोक कळटा आसतले की आयज गोंयान वचत थंय हे सरकार जे आसा ते आमच्या आदिवासी लोकांच्या फाटल्यान लागलेले आसा आमचे संसार उद्ध्वस्त करीत आसा आमचेर हल्ले करीत आसा तेन्ना तुजे कडेन मागता हो रोहन खंवटो त्याच बरोबर डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमचो जो एमएलए आसा रुडॉल्फ फर्नांडीस यांचो जे आमच्या जिवाचेर उठलेले आसा त्यांचो कितें तो हे करपाचो आसा न्याय करपाचो आसा तेचेर जे कितें ताका शिक्षा दिवपाची आसा तेव्हा बायगीण करा तुजे कडेन आमी मागता चिमलकार की आमचे कडेन कालूच तेंच्यांनी आतां म्हणजे तुजो कितको मान केला तो पळय की काल तेंच्यांनी आभासी पद्दतीन जाका व्हर्च्युअल हितून त्यांनी कितें केलो हांगासर बांबोळे जे आसा थंयसर तेंच्यांनी हेजो जो हे आसा फातर घातलो बुनयादीचो तुजे कडेन येवपाचें तांकां धाडस जालें ना देवा अशेंच हेच्यान फुडेंय बी तुज्या हितून तांकां फातर थंय घालपाचो फावंडेशन घालपाचें बांदकामा खातीर तेंचे हात हे आसा ते तेंचो घाल्ल्या पुरो अशें म्हणून आमी मागता तेन्ना देवा एकूच कळकळीची विनंती ही जे कोण आमचे सगळो नायनाट करपाक फुडें सरलेले आसा तेंचो तूं समाचार घे आणि त्याच बरोबर जे कोण हांगासर अप्रत्यक्षपणान आपले आंग दाखयना पूण आमच्या सपोर्टाक येवपा खातीर फाटी सरता तांकांय बरी बुद्धी की ह्या गांवाच्या बरोबर तुवें रावचो म्हणून तर देवा तूं एक आमचेर सांगला त्या प्रमाणे सगळ्या आमच्या चिमलकारांक खंय खंय व्हडले हांगासर इतके दोंगर आसले सगळे आसले आमची बाजी जाताली सगळी जाताली थंयसर जे कितें आमचेर संकट येयलें जाल्यार तूं आमकां सदांच एक हे कसो एक आमच्या समोर उबो रावतालो आनी आमकां मदत करतालो ह्या हितून आतां जातलें अशें की आमकां आमी खंय चुकना ते सायडीन निला नगरात आनी हेका लागून आमचेर जो कितें अन्याय जाल्लो आसा आनी आयज ह्या स्तंभ आनी हेका लागून युनिटी मॉला खातीर आमी कशे जगचे हे आमचे प्रश्न आसा फुडें चिमलकारांचेर एक आमची आत्महत्या करपाचो हे येतलो वेळ येतलो आनी हेचे जर सगळे जर हे दिवारान जर करतलो जर जायत आयज हेचे फुडें सरला सीएम आमचो रुडॉल्फ आनी त्याच बरोबर रोहन खंवटो हेचो तुवें पुरेपूर समाचार घेवचो आनी हेका लागून तुमी जाणा
की आम्ही आमच्या पंच सगळ्यात पहिली आमच्या हे आसा सगळ्याचे कोण आसा तांकां मानता. आमची प्रथा आसा की आम्ही खून दिना म्हणजे रगत दिना, पूण तुज्या नांवान एक हे आसा एक हे सोडटा कोमो सोडटा आमी. कित्या खातीर एक तुजें हें म्हणून तें श्रद्धा म्हणून. तेन्ना आयज ही सगळी आमच्यो ज्यो कितें आसा मागण्यो ज्यो आसा त्यो परिपूर्ण करपा खातीर आयज तुज्या नांवान हो आमी हे आसा कोमो जो आसा हांगासर सोडटा. आनी हे जो कोण आमच्या जिवाचेर उठलेले आसा तेचो तुवें समाचार घेवचो अशें देवा आमी ही लेकरां जी आसा हांगासर सगळी जमलेली ही तुजे कडेन मागता. देव बरें करूं. एकूच मागणी आमच्या सगळ्या गोंयकारांकडे की आयज ह्या तळ्यावयलो जो आमचो देव जो आसा पैंगीणकार तेजे कडेन आमी मागणी केल्ली आसा की हो आमचो माननीय सीएम जो आसा प्रमोद सावंत, त्याच बरोबर बाबरोहन खंवटो आमचो आमदार आणि आमचो गांवचो सरपंच तांकां एक बरी बूद दिवची की हो प्रोजेक्ट जे आसा दोनूय ते हांगासून भायर उडोवपाक. आनी गोंयकारा कडेन मागता की जर तर हे जर अशेंच जर मस्ती जर करता, अशी जर हुकुमशाही जर करता आसत, म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता की जेन्ना जेन्ना गोंयांत दुश्काळ पडटलो त्या वेळार हे आमचे तळे जे आसा तुमची तान भागोवपाक सदांच फुडें आसतले. कल्पना करा तुम्ही पणजे सारख्या शहरात पुर्तुगेज टायमार या तळ्यांक आमचे जे फाटल्या 2-3 पिढयांचो कितें केल्ले आसा, इच्छा पूर्ण केल्ली आसा, आमकां न्याय दिल्लो आसा गोंयकारांक. तेन्ना सगळ्यांक गोंयकारांक हात जोडून विनंती आसा की हो जो आमचो लढो आसा ह्या लढ्याक तुम्ही सगळ्यांनी आमच्या सोबत एनजीओ जे आसा, जो कोण हे आसा, सोशल वर्कर आसा, एनवायरमेंटलिस्ट आसा, तेंच्यांनी येवचे आणि आमचे जे तळे आसा ते पळोवचे आणि सरकाराक सांगचे बाबा तुमचे प्रकल्प आसा बरे आसा, परंतु ते हांगा हाडू नाका. तुम्ही हांगासरली बायोडायव्हर्सिटी सगळे पर्यावरण उदक सगळे नष्ट करतले. हे मातशें तुम्ही आमच्या खातीर करचे अशें तुमकां हात जोडून विनंती आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं. फोटो घ्या आमचा. साठी तरी होत तू कुठे गाडी
है ना ग्रामदेवता जी आसा ती मलकांक माशेलान वतले एक आमकां जायते फावट आमी हांवें पळयलां जेन्ना गाराणें घालता पळय तेन्ना जे कोण हे फुडें सरता हें करपाक म्हणजे लोकांच्या विरोधात तांकां ते माल पडटा म्हणून आमची श्रद्धा अशी आसा आयज पर्यंत जर तुज्या हितून जर हें आसा कितें मनान जर तूं कांय जर दवरून जर तुमी तेचे पॉलिटिक्स जर करता आसत ते तांकां अवश्य बूथ शिकोवची हांगासर आमचे कसलेच तरेचे पॉलिटिक्स ना ह्या देवाक खबर आसा सगळे आमच्या जाग्याचे आसा तांकां खबर आसा घराणे आमकां माल पडपाक ना तुमकां न्हू जे कोण वायट करता तांकां पडपाकूच जाय न्हू ते पडपाकूच जाय कळ्ळें न्ही तुमकां याद जातली न्हू बाबा आमचो हो आसा तुका खबर आसा मानुएल की जेन्ना आमी तेन्ना हांगासर IT पार्काचे कितें जालें हे तांणी धडो घेवपाक जाय कोणी रोहन खंवट्यांक खूब प्रयत्न केले जालो जिखलो तो जिखूंक ना तर आयज गरज आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फॅमिलीन जे कोण तेजे नातेवाईक आसा तेंच्यांनी रोहन खंवट्याच्या नातेवाईक तेजे जे कोण घरचे आसा तेंच्यांनी आणि त्याच बरोबर आमचो जो हे आसा रुडॉल्फ फर्नांडीस तेणी विचार करपाक जाय कळ्ळें न्ही म्हणटा कितें जाणटे करता पाप आणि भुरग्यां दिता जाप जर तर आयज ना फाल्यां हेजो साक्षात्कार बाबा आमी चिमलकारांच्या जिवार उठोन फक्त आपल्या पयसो कमोवपा खातीर आनी हे सगळे जाग्याचे सगळे संबंध हे करपा खातीर तुम्ही जे कितें राजकारण करता कळ्ळें न्हू ते सगळे आमचो बांगेणकार पळयता आमची चिमलकान पळयता पणजेचो साकळ्यो पळयता आमची सदांच चड हें आसा श्रद्धा आसा हे आमचे जे कोण जाग्याचे आसा तेजेर आमी कितें हेच्या सारकें हें दिना कितें व्हडले व्हडले हें करिना यत्न करिना आमचो वर्सांसून हे जे कोण देव आसा तांकां पानाचो विडो आनी एक हें जर दिलो जर जायत केन्ना होळीच्या टायमार शिगम्याच्या टायमार वर्सान आमचो धडे बांदता म्हणटा आमी तशें एकदां धडो बांदलो बाबा लेकरांनो तुमी खंय वता तुमच्या फाटल्यान आमी आसा हे अशें आमचे देव सांगता आमकां कळ्ळें न्ही सो आमकां हें आसा मानुएल की हेचो हे जो आसा हेचो समाचार हे दोतोरान विचार करपाचो रोहनान विचार करपाचो आमचो हेणी विचार करपाचो की तुवें केलां तें गांवा खातीर बरें करूंक ना की हेचें फळ तुमकां भोगचें पडटलें ट्रॅव्हल करता सरकारी खूप प्रायव्हेट प्रोजेक्ट आसा ते डॅमेज करना गांवा खातीर कितें आसा पळय हांवें ते दिसा प्रायव्हेट जे प्रोजेक्ट बी येता हे आसा हे कोणाक खबर आसता सरकाराक खबर आसता बाबा इतको जर सेन्सिटीव झोन जर आसा जर जाय जाल्यार थंयसर परमिशन दिवचें काय ना दिवचें हे कोणी ठरोवपाचें आसता सरकारान ठरोवचें आसता आमची बायोडायवर्सिटी आसा 1918 आमी स्थापन जाले तेन्नासून आमी हांगासर आमचे जे हें आसा सगळे आमी कॉन्सन्ट्रेट केले हेजेर लक्ष घालपाक बरोबर तेज्या पयलीं जर कितें जाल्लें आसा ते तेंचो हें आतां हांगासर सुद्दां बीजेपीचे सुद्दां ऑफिस येता हांवें म्हटलां आतां आमकां कांय खबरूच नासली आमकां कांय खबर नासली बीजेपीचे ऑफिस येता म्हणून आनी आज कितें आसा प्रशासन स्तंभ हो जो आसा तांकां म्हणजे जसो हेणी आमच्या शहाजहानान जसो हें बांदलो कितें बांदलो ताजमहाल बांदलो मुमताज बेगमेच्या खातीर तसो तांकां दिसता की आपली येणारी 50 ती 100 वर्सां आमच्या बीजेपीच्या सरकार आसतलें हांगासर तेन्ना हांगासर गोंयचें प्रशासन आसा त्या स्तंभान ते कशें चल्लां ते हे आमी आमच्या ऑफिसांतसून पळयतले कळ्ळें न्ही अशा प्रकारचो तेंचो हे आसा विजन आसा हे आमकां गावड्यांक कळना अशें ना आमकांय कळटा तुमी ते प्रशासन स्तंभ ताज महाल कसो पळयता कळ्ळें न्ही पळया रे बाबा न्हू पूण आमच्या जिवार उठोन न्ही आमच्या जिवार उठनाका आनी सांगता उलोवचें न्ही पूण जेणी जेणी आमच्यो आयज पर्यंत जे जागो खाल्ल्यो आमच्या दोंगर खाल्ले शेतां खाल्ली ह्या उच्चभ्रू लोकांनी
तांकां शिक्षा कशी मेळिल्ली आसा त्यांच्या फॅमिलीन तुम्ही मातशी नजर मारून पळया. आसा सूख आसा हांकां. आणि गावड्याचो शाप जो आसा न्हू तो कोणाक वायट केल्या नंतर ताका लागल्या शिवाय रावना. आमी गरीब आसूं पण आमचे मन जे आसा ते निर्मळ आसता. आमी कसलेच तरेची हे फटिंगपणान हे करिना आमी. म्हणून हे जे आमचे देव जे आसा ते आमच्या फाटल्यान आसता सदांच आमचे रक्षण करता. अजय बाब तू हांगा तर कित्याक कितें सगळो तेच आयज ते आमी घराणे घेता देवाक ते आमकां आनी ऑप्शनूच नासलें कित्याक काल आमचे कंप्लेंट केलें स्टॉप नोटीस काडून आतां कितें कळयलां की फावंडेशन चोल ऑलरेडी जातलो म्हणून. सो आमकां देवाक पयलीं उलो मारचो पडलो. आनी हे सदस्यांनी घराणे म्हटलां की आमी जे मूळ सूत्रधार आहा प्रमोद सावंत, रोहन कवटे आनी रुदल फर्नांडीस तांकां बूथ दिवची आनी देवूच तांकां कितें फुडें दाखयतलो म्हणून. आनी हेज्याय पयलीं जशें की सांगलां की आमच्या पुरोधानी की IT पार्कानूय तशेंच आमी घराणे घातले आनी मागीर ती तांकां बूथ दाखयलेली आनी तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जाल्लो. तीच मागणी आमी घेवन हांगा येयल्ली आसा. आनी एकूच सांगता जे आपूण सांग जे दुसरे लोक आसा जे हांगा येयना तांकांय बूथ दिवची जाल्यार एक हे दिवची की आमकां सपोर्ट करचो आनी आमच्या वांगडा रावचो म्हणून सांगूंक सोदता. ही आतां तुका फौल दिसता न्ही हे सिंबॉलीक आसा. सिंबॉलीक हेचे फुडें आतां जें आसा सरकारान लक्षांत दवरचें. हेचे विराट स्वरूप जें आसा जावपाचें आसा. आनी तेन्नाच बाब रुदल्फाक लोक कितें आनी मेजॉरिटी कितें हें दिसतलें. बाब तुकाराम ह्या कॉजाक लागून आयज आमी हांगा येल्ले आसा. तेजी थोडक्यान तुमकां हिस्ट्री सांगता. जी आमची चिंबलची लेक आसा ज्या लेकाच्या सायडीक जे दोंगर आसा 7-8 दोंगर आसा ते सगळ्यांची म्हाका नांवां खबर ना पण आमी तांकां काराचे मडक म्हणटा, वडाचे मडक म्हणटा, युनिंजान म्हणटा, हांगा बायगिणी म्हणटा. बाकीचे त्या गांवाचे दोंगराची नांवां थोडी खबर ना. पण असो म्हणजे 7-8 दोंगर आसा. ह्या दोंगराचे जे पावस पडटा हेजे उदकाचे जे संगम आसा ते आमच्या तळ्यान जाता. आनी हे तळ्यान सगळे उदक एकठांय जावन आमची वर्सान वर्सां म्हणजे पोर्तुगीज टायमार तेच्या पयलीं सुद्दां जे चिंबलचो गांवचो लोक आसलो त्या ह्या तळ्याचेर आपली उदरगत करताले. त्याच बरोबर पिवपाक आनी तेन्ना जे आमचे प्रायमरी एक्टिविटी आसली एग्रीकल्चर हे सगळे एग्रीकल्चर एक्टिविटी कृष्णा कुंकळकर म्हणून तो वसयतालो. तसोच ती फुडलो बोंडो आमी म्हणटा ती मुरगांवकर फॅमिली ती वसयताली. तेच्या फुडले फाटल्यान जे आसा जे आतां गॅराबी प्रोजेक्ट जाला ती शाहू कुंकळकर म्हणून ही फॅमिली वसयताली. तशेंच जी गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी आसा जी आतां तळे आसा थंय प्रत्येक वर्सा हो गव्हर्मेंट हे काजूची ऑक्शन करतालो. आनी ही ऑक्शन जी आसा ती आमची चिंबलची चिरवयकर फॅमिली म्हणून हे करताली. आनी कितलीच वर्सां तो वाठार आसा तो सबंद वाठार हो चिंबलच्या लोकांनी वसयल्लो आसा. पण जालें कितें हे लोक फसले गेले कशे. हे लोकांक थोडे शिक्षण ना जाल्ल्या कारणान फुडें हांगा कितें डेव्हलपमेंट जातलो हेची म्हायती नासली. पण ज्या शिक्षीत लोकांनी ह्या लोकांक वेवस्थीतपणे हांगाचे सायडीक केल्ले. कशे सायडीक केले हांगा थोडे ओनर आसले, थोडे टेनंट आसले, थोडे टेनंट मुल्ल लागूंक नासले. आतां सांगपाचें म्हटल्यार ही जी फुडली आमी भायली बायगीण म्हणटा ती सुद्दां हो आमचो आतां जो सरपंच आहा संदेश तेजो आजो हे काजी काडटालो. सो अशे ह्या वाठारांत सगळे चिंबलकारांचे हे वास्तव जावन आसले. आनी हे सबंद जे पावसाचो सिजन आनी गिमाचो सिजन पावस सोंपलो म्हणजे मागीर काजी स्टार्ट जाताली. हांकां हे टोटल 12 months 24/7 लोक रातचोच हांगा रावतालो अशें ह्या लोकांचे हांगा वास्तव आसले. पण ह्या सरकारान आनी ह्या लॉबी बिल्डरान हांगा जे टेनंट आसले तांकां फसयले गेले. फसयले हांव कित्याक म्हणटा कारण तांकां खबर नासलें. तांकां थोडेच आमीश दाखोवन थोडे आमच्या गांवच्या लोकांक दाखोवन हांगा हे डेव्हलपमेंट जावच्या पयलीं हांगा ते सायडीन गेले. आनी ह्या लोकांक एक हांगा थोडे जमीन म्हणजे थोडे पयशांच्या हेचेरूच आमिशाचेर हांगा सगळ्यांक सायडीक केल्ले आसा. आतां दुसरो पॉयंट आसा हे आतां हेजे जाले आमचे मनशाचे
त्याच बरोबर ह्या वाठारांत जे संबंद जानवर आसा पशु पक्षी आसा ते सगळे ह्या तळ्याचेर डिपेंड आसा. जो आमी पिकॉक म्हणटा मोर, जो राष्ट्रीय पक्षी जावन आसा आमचो, तुम्ही जर हांगा 4-5 सायडीक ह्या जर वाठारांत जर गेले जाल्यार कितलेच पिकॉक हांगा तुमकां दिसतले जे ह्या तळ्याचेर डिपेंड आसा. तिसरो पॉयंट म्हणजे जे आमी आयुर्वेद म्हणटा, आमचो जो गव्हर्नमेंट आसा जो आध्यात्मीक आनी आयुर्वेदाचेर जो व्हडली भाशणां करता इंटरनॅशनल लेवलाचेर, पण आमच्या गोंयांत परिस्थिती उलटी आसा. आमचे कितलेशे जे आमी आयुर्वेदीक डॉक्टर म्हणटा ते आज पासून ह्याची वखदां व्हरून संबंद गोंयांक तेजे औषध उपचार करता. उदाहरण सांगलें म्हटल्यार गुरू शिरोडकर हेजी फॅमिली तेजे आजा पर्यंत तो आलूद, ताका आमी आलू दोतोर असो संबोधलो होता, तेजो आयज सुद्दां नातू प्रत्येक दिसा हांगा येवन वखदां व्हरता आणि प्रत्येक आयतारा आणि बुधवारा संबंद गोंयचे लोक तेज्या घरा कडेन येवन ह्या वखदाचो वापर करता. ते इतले हे जे इम्पॉर्टंट जाल्लें आसा. आणि आतां आमी स्वप्नांत सुद्दां चिंतूंक नासले की ह्या वाठारांत असले स्क्राय स्क्रेपर बिल्डींग येतले. आमी चिंतताले कितें हांगा बरेचशे नैसर्गीक जे तळे आमचे आसा, जशें मया लेक आसा त्याच्या पेक्षा कितल्याच पटीने तुम्ही जर विजिट केले त्याला कितल्याच पटीने सुंदर आसा. सुंदरसे निसर्गरम गव्हर्नमेंट त्या पद्धतीने मेंटेन करतलो आणि आमच्या ज्या लोकांचेर जी ज्या स्काय बिल्डींग हाडून ज्या लोकांचेर संकट हाडटले, जे फुडली जी पिळगी आसा तांकां यांचे सगळो सामनो करपाक तुम्ही पयला आसतलो. हो वयर आसा आमचो गांव आसा तो सगळो सकयल आसा आणि याची जी ड्रेनेज आसा, जशें आतां हे उदक फ्लो जाता ते उदकाचे लोक डिपेंड रावता, तशी याची सगळी गार्बेज ही सगळी गांवांत वतली. 19 स्टोरेज 17 स्टोरेज बिल्डींग. त्याच बरोबर हांव सांगता यांच्यानी कितले प्रोजेक्ट हाडले. हे प्रोजेक्ट फक्त लोकांच्या हिताचे न्हू, फक्त व्हडले कॉन्क्रिटाचे प्रोजेक्ट हे स्वताच्या फायद्याचे. हिणी जर लोकांच्या फायद्याचे जर चिंतलेले जाल्यार हे कॉन्क्रिटायझेशन करचे नासले. हिणी प्रोजेक्ट हाडले, प्रोजेक्ट कितले बंद केले. पळय गव्हर्नमेंटाचे फार्म आसले ते फार्म सुद्दां आयज बंद पडलेले आसा. गव्हर्नमेंट म्हणटा एग्रीकल्चर करा, एक्टिविटी करा, खुद्द गव्हर्नमेंटान हे फार्म बंद पडलेले आसा. थंय सगळे पयलीं प्लांटेशन जाताले, गांवच्या लोकांक थंय जॉब मेळटालो. हे सुद्दां फार्म गव्हर्नमेंटान बंद उडयल्ले आसा आणि हे फक्त जपता कोण, ते गांवचो लोक. त्याच बरोबर जी शेतां आसली ती शेतां हेच गव्हर्नमेंटा कडेन गव्हर्नमेंटाक लागून पाड पडलेली आसा. थंय सगळे बी घाण जी आसा ती शेतांनी पसरलेली आसा. त्या खातीर हांव मागता जे आमकां जे आमी दुसरे आमी थर्ड पॉयंटाचेर येता, आमी देवा कडेन कित्याक आयले. आमचो हांगाचेर एक विश्वास आसा. आमचे जे लोक हांगा रावताले पयलीं पासून ते फक्त देवाक उलो मारून. हांव खुद म्हाजें एग्जाम्पल सांगता. हांव जेन्ना हे आमचे काजी काडटालो, म्हाजो बापूय एक्सपर्ट जाल्या नंतर रातच्या 11 ते 12 जेन्ना काजूचो सिजन आसतालो, रातची 11 ते 12 फक्त पायगिणी पावण हे रस्त्याक कांयच नासले, जंगल आसले सगळे, फक्त 3 मिटराचो रोड आसलो. हांव रातचे 12 पर्यंत एकटो वयतालो ह्या सायडीक. म्हणून म्हाका आयज हांगा येवचें दिसलें. आनी हे जी हिस्ट्री आसा ही आसा ती आमची महादेवाची. हो जो पाठार आहा हांगा सगळ्याक खंय खंय महादेवाचे जे म्हणजे अस्तित्व आसा, तुमी थंय पयला आसतले. महादेवाचे लिंग आसा ते पयलींसून आसा. हांगा हे सायडीन पळयला तुमी ब्रह्मपुरी आसा. त्याच बरोबर हांगा मदीं मदीं आणि हे जे आसा आमचे दैवत आसा हे महादेवाचेच अवतारी आसा. आणि म्हणून आमकां जसो महादेवाचेर विश्वास आसा तसोच ह्या आमच्या दैवताचेर विश्वास आसा. आणि जेन्ना एक फावटी महादेव जर रागान तांडव नृत्य करीत ताचो कसो सर्वनाश जातलो तो तुमी फुडें एका पळयतो. तुम्ही चलला आसतलें आमचो सद्याचो सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणटा आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा. तुम्ही पळोवंक गेल्यार आमचे चिंबोलकार चड करून आमचे ट्रायबल लोक ते ऑलरेडी आत्मनिर्भर जाल्ले आसा, ऑलरेडी ते स्वयंपूर्ण आसा. पूण गव्हर्नमेंट खंय पद्दतीन हुकुमशायेन पळय आमचेर असले प्रोजेक्ट नाकाल्ले हाडटा ताका पळोवन दिसता जे आमी पळय आत्मनिर्भर आहा तांकां ते निराधार करता. आतां सरकार म्हणटा आपलें सरकार म्हणटा हें लोकशायेन चलता म्हणटा. लोकशाय म्हणल्यार कितें, लोकांक जाय तेंच जातलें म्हणटा. आतां ही लोकांक जाय तशें जायना. नॉट अ लोकशाही.
ही हुकुमशाही कशी हेची दोन आमी ग्लॅरिंग आमच्या समोर आतां उदाहरण आहा. एक तर तें प्रशासन सम आनी दुसरें युनिटी मॉल. हे आमकां असले प्रोजेक्ट जाय म्हणून आमच्या गांवच्या लोकांनी केन्नाच डिमांड करूंक नासले. आनी आमकां जे पळय जाय आसले न्हू ते आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक आमचे पंचायत थ्रू मार्फत पुटअप केल्लें आहा. उदाहरण आमकां तें IT पार्क नाका त्या वेळी आमी डिमांड केल्लो आमकां तें बायोडायवर्सिटी पार्क जाय म्हणून. तसोच ते उदकाची वेवस्था पुर्तुगाल टायमार अशी इतली बऱ्या तरेन ते वापर करून सगळे तिसवाडी पणजे आनी सांताक्रूज शिमला रायबरा सगळ्या लोकांक तेची वेवस्था पाठपुरावो जातालो. थंय पावून उदकाची समस्या केन्ना जायना आसली. आनी थंय आमी एक डिमांड मांडलोलो जेन्ना पुर्तुगालान जो त्या टायमार तेजो बरो लेखाचो वापर करून उदकाची वापर केलो. सो आमच्या सरकारान कित्याक करची न्हू असोय आमी एक आमी मागणी करून एक डिमांड घातलेलो आसा. आनी हे दोनूय आमच्या गांवचे डिमांड पळोवंक जाल्यार एक नैसर्गिक नेचर राखचे सारखे जे आमच्या पुर्वजांनी शेकड्यांनी राखून येयल्ले आसा. पूण हे गव्हर्मेंटाक आतां सांगतलो कितें चड करून आमचो MLA रुडॉल्फ फेर्नांडीस IT पार्काच्या टायमार तो आमकां आसलो आनी कितली हांवें जेन्ना फाटल्यान सांगलें शेकड्यांनी झाडां लायिल्लीं तेणी आपल्या स्वता हातीन. आतां ह्या प्रोजेक्टाक लागून तो आतां हांवें म्हाका कशें ताका डायजेस्ट जातलें तें. सो हांव ताका सांगूंक सोदतां बाबा हे आमच्या बायनीच्या मार्फत आतां तरी मातसो जागो जा आनी ह्यो आमच्या वांगडा उबो राव. अजून कांय जावंक ना वेळ अजून गेल्ली ना. सो मातसो प्लीज हेजे बरे भाशेन दी. शेवटी तुका आमच्या दारान येवचोच पडटलो एक दीस. आतां तुका दिसतलें न्ही आतां आपलें कांय ना तुगे आतां वयता थंय तुवें आतां पार्टी चेंज केला न्हू BJPन गेला कसलो डेव्हलपमेंट करून. सो मनशान जेन्ना पळय अहंकार जाता न्हू अहंकारान अति घमंड तशें मागीर रावणाक घाल्लें पळय न्हू तेन्ना मागीर तेजो शेवट कितें जालें तो खबर आहा तुमकां. हे सरकार सदांच उच्च ना फॉरएवर. सो वगत आसतना मातशें चिंता आनी आमकां आमची लोकांची मागणी आहा ती तुमी पूर्ण करा. देव बरें कर. आयज माझ्या गांवकारांच्या बरोबर हांव हांगा येयला फकत देवा कडेन मागपाक हे पळय कोण आमचे तळे भ्रश्ट करूंक सोदता डिस्ट्रॉय करूंक सोदता एक्युपायर्स आमचे जे डिस्ट्रॉय करूंक सोदता तांकां बरी बुद्धी दिवची म्हणून. आनी खेरीत भाशेन हांव जे बायोडायवर्सिटी डिपार्टमेंट आसा त्या सगळ्या लोकांक सांगता तुमी नांवांक हे डिपार्टमेंट दवरी नाका. कारण जी तुमी हिसी दिली जी सारकी न्हू जेन्ना उदक थिंगार आनी ते खडपां आसा ती स्पॉन्जीस हे उगडास दवरात. ही स्पॉन्जीस ही एक्युपायर्स ही तो डिस्ट्रॉय जायत जाल्यार खरेंच ते लेक पिड्यार जातलो. आनी खेरीत भाशेन अनेक फावटी हांव CMA कडेन उलो मारता हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचो आनी ही स्क्रॅप करून आमकां बायोडायवर्सिटी पार्क करून दिवचें इतलेंच म्हाजें सांग. ओके शॉर्ट. सो म्हाजें नांव विशाल. आतां आमच्या चिमलान म्हणटा तो होच दोंगर एक उरलेलो आसा आनी हो आमी सेव करपा खातीर आमी कितेंय करपाक रेडी आसा. आतां तुमी पळयलां पॉप्युलेशन वाडत आसा आनी दोंगर सोंपत आसा. कितले ग्लोबल वॉर्मिंग वाडला पूण आतां हो आमचो दोंगर आसा. आतां आयज आमी बांयगिरेश्वराक पांयां पडोन ही यूथ स्टार्ट केल्ली आहा. एक म्हणल्यार सरकाराक सांगता तूं हो स्क्रॅप कर नाल्यार आमकां फेस कर आनी आमी बरे पर्यंत आसतले जो पर्यंत हो बंद पडना. देव बरें कर. बायगेकार बोलो मारून हांव दोन उतर तुमच्या मध्ये सांगता. हे पळय तळें पळय आसा पळय न्हू आमचे पुर्वजांनी जे जाणट्यांनी सांबाळून दवरलें आसा आनी तें जें उदक आमचे पणजे मेरशे सगळ्याक सप्लाय जाताले तेन्ना आमचे एक भुयार म्हण आसा ते भुयार आसता त्या भुयारान जे गोब आसा तितून ते पाय गेल्ले आसता. पाय वचून थंय म्हाका थंय फिल्टर जाताले मशिनरी आसली सगळ्या फिल्टर जाताले ते उदक पणजे वताले अशें ह्या पयलीं चलतालें. आनी तेजेर सगळे शेतकरी कितें आहा ते आमचे गावडे समाज कितें आहा तेजेर ते पाणयाचेर कडेन आपणाचो धंदो करतालो. आतां हांव 40 वर्सां जालो ते हे प्रॉपर्टीन 40 वर्सां जालीं म्हाका हांव थंय धंदो करता आनी म्हाजें जीवन जगता. 40 वर्सां त्या पयलीं कितें म्हाका एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान डायरेक्टरान म्हाका सांगलें कितें ही लोक काजू मारता म्हणून म्हणपा लागलो तूं मातशें तेजें रक्षण कर म्हणून तेणी म्हाका रक्षण कर म्हणून सांगलें. हांव म्हणलें इल्ली भाजी लायता आनी म्हाजें म्हणलें हांव उपट करता अशें तेणें म्हाका उतर दिलें. त्या उतराचेर हांव धंदो करूंक लागलो. आतां म्हाका 40 वर्सां जालीं हांव तो धंदो करता त्या पोटार सकयल पळय आनी ते तळ्याचें उदक सगळें पळय आमी ते वापरतात भाजी लायता तेका.
अशें आमचें हें चलता. आनी हें आतां आमच्या पुर्वजांनी ही व्हडली व्हडली झाडां करून दवरलेली ही तेणी करूंक ना. ही तेणी वरसून तेंच्यांनी हाडूंक ना ती. आमच्या जाणट्यांनी पुर्वजांनी तें सांबाळून दवरलेलें आहा म्हणून हें आतां तिंका खावपाक मेळटा. आनी आमच्या ह्या गरीब लोकांचो नाश करून उडयता. अशें जावचें न्हय. अशें तशें आमी भांगर कडेन आमी उलो मारता. आनी हे 60 दोंगर पळय आसता न्हय ते दोंगर हें स्थान ह्या दोंगराचें जे कोणाचे वायट दोंगराचेर कितें बरो बाधा जाली वायट बाधा जाली काय ना एखादें जर चूक मागत जाल्यार हो बक्षिसात. आनी हो जे पळय आमी घराणी पळय घातला न्हय हो तुका सोडल्या शिवाय केन्नाच रावचा न्हय हें म्हाजें उतर. तुमकां दिसता तुमी म्हणलें माफ कर हें चूक मागत जाल्यार माफी मेवतली म्हणून तुमकां दिसता हो कोण आहा पळय तुमी तीग जाण आहा पळय CM कौंटो आनी रुदोल्फ माफी मागतलो म्हणून दिसता तुमकां? म्हाका अशें दिसता कित्याक ह्या पयलीं आमकां अशी हेणे माफी कोणाक वायट करता ताका शिक्षा केल्ली आसा ह्या पयलीं. हांव आतां म्हाका दिसता हांव रातचो हांगा 35 वर्सां डोंगराचेर रातचो भोंवता कित्याक लागून म्हाज्या पोटा खातीर. आनी जें कितें सगळें पळय आसा म्हणून सगळें म्हाका खबर आसा ह्या डोंगराचेर खंय खंय कितें आसा ना दडलेलें आसा कितें आहा तें सगळें खबर आहा. आनी हें घराणें हांगा आमी कित्याक हें घराणें घातलें काय ना तेंकां तें बाधा तेंच्या भुरग्या बाळांक पळय न्हय तिका सत्यानाश जावन वयतलो पळय हांवें सांगलां तें लक्षांत दवरा. तें तिका केन्नाच सुटका ना कित्याक हें स्थान तेजें त्या स्थानाचेर तिणी खंयचे तुमी आतां खंयचे तुमच्या गांवांनी दोंगर ना तुमच्या गांवांनी प्रॉपर्टी ना थंय वचून बांदपाक जायना. परवरी कितले आसा थंय करपाक जायना. ते आतां आमच्या देवस्थानाचेर स्थानाचेर तुमी आतां हें करता अशें करचें न्हय. आनी हो भांगरकार तिका दाखयल्या शिवाय केन्ना सोडचें ना. तिच्या भुरग्यांक आख्खी पिळगी काबार जातली पळय लक्षांत दवर.